जेजूच्या भोव अमोळीक रोगताक समर्पण। एक आकोतीवोन तारोका म्हज्या कालतेपणा फुड्यान तुजें वर्तेपण नियाळून हांव तुज्या पांयांशी सोरपोट पडटा आनी साबार तरेन तुवें म्हजे सारके अनुपकारी रोचणेक तुजी कृपा दाखयली म्हूण हांव तुका दिनवासतां। केरीतपणी म्हाका नश्ट करपी सैतानाचे पोदवेंतलो तुज्या आमोळीक रोगता वरवीं तुवें म्हाका निवारलो म्हूण हांव तुका दिनवासतां। मारिया, म्हजे मोगाळ माये फुड्यान, म्हज्या राखण्या बोडव्या फुड्यान, म्हज्या नांवाच्या पागयोता फुड्यान आनी सोर्गीच्या सोर दोलबारा फुड्यान आप खोशेन आनी कोऱ्या काळजान मोगाच्या जेजू तुज्या आमोळीक रोगताक हांव म्हजें आत्मसमर्पण करतां। जे रोगतान पातकांतल्यान मरणांतल्यान आनी हेमकोणांतल्यान म्हजें तारण केलां। तुजें आमोळीक रोगत आमचे सुटकेचें किंमत देखून ताका सोगल्यांनी मान आनी महिमा दिवचे पासून तुज्या कृपेच्या आदारान आनी सगल्या म्हज्या बळान तोकोस घेवन तुज्या आमोळीक रोगताचें देवसांव वाडोवंक आनी विस्तारूंक हांव भास दितां, ज्या वरवीं सोगल्यांनी तुज्या आमोळीक रोगताक मान आनी महिमा दिवंक। तुज्या मोगाच्या अमोळीक रोगताक हांवें बेमानचे अपमान केल्यात ताचें फारीकपण हांव दिवंक सोदतां आनी तेच पोरी सगल्या मनशांनी सुटका दितेल्या तुज्या आमोळीक रोगता विरुद्ध केलेल्या अपमानाचें फारीकपण दिवंक सोदतां। म्हजींच पातकां, म्हजी शेलमोडाय आनी सगले तरेचे अपमान जे हांवें तुज्या पवित्र अमोळीक रोगता विरुद्ध आदारल्यात ते कशे म्हज्यान नाच करूंक जायत। ओ मोगाच्या जेजू, पळय म्हाका, हांव तुका भेटयतां मोग, मान आनी बोजोण। जशे परी तुजे भोव बागीवोन मायेन तुज्या विस्वाशी शिसांनी आनी सगल्या भक्तांनी तुज्या आमोळीक रोगताक भेटयल्यात तेच परी हांवूय भेटयतां। म्हजें फाटलें बेविस्वाशीपण आनी शेलमोडायेचेर तुजो विसर घाल म्हूण तुजे लागीं मागतां। तेच परी हेर सगले मनीस तुका अपमान करतात तांकां बोगोस म्हूण हांव तुजे लागीं मागतां। म्हजेर आनी सगल्या मनशांचेर तुज्या आमोळीक रोगताचो शिवोर वतय म्हूण हांव मागतां, जे वरवीं एकूरसार किळायलोल्या मोगा आनी काळजांत हांव तुजो मोग करूं आनी आमच्या तारणा खातीर फावो तसलो आमी तुका मान दिवंक। आमेन। तुज्या आसऱ्याकाल आमी रिगताव, ए भाग्यवती देवाचे माये, आमच्या गरजांनी आमच्या मागण्यांची बेपरवा करिनाकाय, पूण निवार आमकां सोर विघ्नांतली, ए अनंतवती भाग्यवती आंकवारी। आमेन।